सगळ्या भाविकांक श्रद्धाळूंक नवरात्रेच्यो शुभेच्छा दिता। आज तुमकां खबर आसतली घटस्थापना जाल्ली आसा, आज तिसरो दीस आसा आनी त्या निमतान हांगासर भाविकांची अलर्ट गर्दी जाता। लोक असा काय ना ते जात्रे नंतर म्हाका दिसता नवरात्रांकूच हांगासर येतात आनी त्या नवरात्राच्या निमतान अनेक भावीक हांगासर तेंचे जे कितें हें आसा देणे आसा आंगवण आसा ती फेडटात आनी त्या प्रमाणे आतां घटस्थापने पासून आज पर्यंत खूबच गर्दी जाता, लोक येता। आमी अशी विनंती करता की लोकांनी देवीचें दर्शन घेवपाक सगळ्यांनी येवपाचें। तशेंच कितें आसा की नवरात्रां म्हणटकूच एक दुर्गेचो अवतार म्हणटा आमी, त्या प्रमाणे हांगासर ती देवी लयराई स्थानापन्न जाल्ली आसा घटस्थापने निमतान। आमकां हांगासर गांवांत वातावरण आसा पळय तें शांततेन जाल्लें आसूंक जाय आनी आमी आमचे आज न्ही पुरातन काळा पासून आमचे जाणटे बिणटे पळय आसा आनी ते सुद्दां कितें आहा घटस्थापना जाल्या नंतर गांव शांत आसचो सगळे त्या निमतान घटस्थापना करच्या पयलीं ग्रामस्थ चौगुले म्हणटा ते देवीचे प्रसाद घेता देवी रवनाथा कडेन त्याच्या नंतर घटस्थापना जाता। कित्याक खातीर करता की घटस्थापनेचो उत्सव योग्य रित्या जावचो आनी त्याच बरोबर गांवाचें वातावरण नितळ आसचें, थंड आसचें आनी गांवांत गुण्या गोविंदन नाचचो हो तेजा मातसो हेतू आसता। सगळ्यांत पयलीं म्हणजे नवरात्रीची परबी हांव उडयता आनी आयज जी श्री लयराई देवीच्या दर्शनाक हांगा येयल्लो आसा शिरगांवां। आमी पळयता गांवांनी गोंयच्या गांवांनी आयज नवरात्री साजरी करता। देवीक बरें न्हेसयल्लें आसा, सगळे देवीचो पळयता प्रत्येक गांवांनी आनी कार्यक्रम हे प्रत्येक गांवांनी चालू आसा। सगळ्यांक एक उमेदीची गजाल म्हणजे आमी एकवटान ही आमचो जो देवीची दर्शनाक वयता जावं देवीचे कितें कार्यक्रम आसा ते कार्यक्रमाक वयता आनी अशेंच म्हाका दिसता गोंयभरांत आमी सगळे एकठांय रावपाची गरज आसा। ही होती आजची प्रमुख बातमी। अधिक ताज्या बातम्यांसाठी पाहत रहा भतग्राम वार्ता लाईव्ह। आपला निरोप घेत आहे।